जुबलेवाच्या वर्सा फाटल्या 2 वर्सांतावन आनी ह्या वर्साय परत परत आमी आयकते आसा पवित्र पुस्तकांतले थोडे शब्द. बरवशाची यात्रिकां, पिलग्रिम्स ऑफ होप. फेस्ताचो परत विशय आजी बरवसो आमकां निराशी करिना. ही इतलीं उतरां फाटल्या दिसांनी इतलीं आयकल्यांत खंय गेल्यार व्हडल्या फेस्तांक येंच नेरायतात, झरयतात, उरयतात. आनी आतां जुबलेवाचें वर्स येदोळच सुरू जालां. तयारेक पयलें सांगूंक सुरू केलां शिकपा वर्स, मागण्या वर्स. आनी आतां जुबलेव कसो संभ्रमान आचरसूचें. पाप साहेब थंयचें दार लोटून उगडता जाल्यार आमचो बी साहेब हांगाचें दार उगडून लोटून उक्तें करता. तितलें पावनांतल्याक पैणाचो कुरीस हर एका कुटुंबांत हर एका फिरकजन म्हणल्या बरी आतां पैण येदोळूच आराम जालां, आराम जावंचार आसा. येवच्या वर्सा जानेवारीच्या 6 तारीखेक येता आसतना जुबलेव अखेर करचें कशें म्हणून परत आसतलें. एफिफनी तेगारायेच्या जेजूच्या परगटणेच्या फेस्ता दिसा जुबलेव 3 वर्सांनी बंद पडलो. इतलोच जुबलेव, इतलेंच आचरण, इतल्याच संपोवंक जाय. तुजी जीवन चरित्र कितें म्हणी बदलात. तुजो बरवसो सगळो घट जायत. सवालां थोडी आमी विचारूंक जाय. थोड्यांक जुबलेव इल्लोसो पाशार जावच्या बरे दिसात असले जायते संभ्रम पवित्र सभेन येदोळ जाल्यात. थोड्या तरेच्या जिणेंत प्रभाव गेल्या, थोड्या तरेच्या जिणेंत केवळ पाशार जावन गेल्यात. हळ्ळेसो एकलो 2 वच्चूंचो मनीस आसलो. ताचें काम आलतडी तानपोलतडी कोण येता तांकां पावोवचें काम. एक दिसा एकलो मनीस दाट बूक काणयोन ताच्या दोणीचेर बसलो. बसून इल्ल्या वेळान दाट बूक वाचून आसलो तो दोणकारा लागीं विचारता, तुका ह्यो बूक खंयचो म्हूण गोत आसा? ना गोत्तिल्ला, ओदलिके बरू दिला. तशें गी, तुका गोत आसा ह्या बुकान खाल्या सकट बरयलां म्हणून? आपुरबायेन उपयोवचें कशें म्हणून ह्या बुकांत बरयलां. जाल्यार तूं 2 काणयो तिशी निशीन वेताय न्ही, थोडी संगती तुजे कडेन विचारता ह्या बुकांत आसच्यो. तुका फ्री स्टायल उपयोगशी गोत आसा? बॅक स्ट्रोक, बटरफ्लाय, सायड स्ट्रोक, मोरोंदी, डॉल्फिन स्टायल, खंयची स्टाईल ना म्हज्या कडेन. ताणें बूक वाचूंक मुंदरसिलो. इल्ल्या वेळान एकच बटी वारें आयलें, 2 वमती पडली. उपयोगूंक मार्गदर्शन दिवचो पंडीत पुळू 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 कन बुळू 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 कन बुडते गेलो. ताचो जल्लू काणयोन उपयोग सुरू केलें. पाटी गुंतना पोंदा पोंदा वेता. पंडिताक वाचया म्हूण चिंतलें. ताका धर्न वोण हाडलें आनी एक हातान बूक हाडलो, वयर हाडून रेंवेचेर न्हिदयलें आनी सांगा लागलो 2 वच्चूंचो सांगा लागलो, धर आनी 4 टायपाचे नवे टॅक्नीक ह्या बुकांत आसा जाल्यार धर शिक. आनी त्या दाडा तो म्हणलो, आज शिकचें बंद करता. तुजे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा, म्हाका आतां उदकाक आपोवन व्हर. आनी कशें म्हणी इल्लेशे उपयोग आज म्हाका शिकय. आज आमी हांगासर बसल्या न्ही, आमचे जिवीत काणयो न्हू, आमचो भावार्थ काणयो न्हू, आमी कितें पात्यल्लें काणयो इल्लेशे म्हणे उदकाक देवाचे ह्या जुबलेवाच्या वर्सा. नाजाल्यार आमकांय ह्यो जुबल्यो पाशार जावचो. कितलेय शब्द आनी बरे बरे शब्द पवित्र पुस्तकांतले काडले जाल्यार कांय फळ दिवंक शकचे नात आमकां. म्हाका भाव भयणीनो,
बरोच आमचो निराशी करिना म्हणून आज आमी तो विशय नियाळूंक हांगासर आसा. आमच्या बरोवशेचे मूळच खंय आसा, खंय तावन तें आरंभ जाता, हे सवाल आमी हर एकल्यान विचारी जाय. तूं कितल्योय सवालांक जापी हाड, निमाणे एका जापी कडेन तूं पावताय. म्हज्या बरोवशेचे मूळ तो देव. ती देवाची सकत, ती देवाची सकत म्हज्या जिणेंत हांवें कितली वणकाण घेतल्या, त्या सवालांक म्हजे कडेन जाप आसा गी म्हणलें. ते सवाल आमकां देखून ही सकत देवातावन येवची वण खंय तावन काण घेताय. दोनूच रिती तुका आसच्यो. अर्थाबरीत तुज्या जिविताचें मागणें आनी तुज्या भावार्थाचें पैण. परत मागण्या विशयांत उलयता आसतना हांव हें उलयतां. इट इज नॉट द लेंथ ऑफ प्रेयर बट द डेप्थ ऑफ प्रेयर. तुजी भावार्थाची मागण्याची पाळां त्या विशयांत हांव उलयतां. कितली सकत त्या मागणांत हांव तुवें वणकाण घेतलाय आनी भावार्थाचें पैण जर्नी ऑफ युअर फेथ तें तुज्या जिविताचें कशें आसा हें सवाल. आनी सर्गीच्या जिविताचो तो शेवट पवित्र पुस्तकांत जेजून उगडापे केल्लो तो म्हज्या जिवितांत कितलो जिवाळ आसा ही सवालां खंडीत जावन आमी जाप दिवंक आसा. आमी सगळे मागणें आनी भावार्थ ह्या पैणांत कितें सकट आसतलें आमच्या जिविताचें. म्हजी वैयक्तीक जिणी आसा, म्हज्या कुटुंबाची जिणी आसा, म्हज्या जिणेची सर घडितां सर आसतलीं तांतो. म्हज्या जिणेंत येदोळो हांवें भोगलो संतोश आसा, हांवें काडलीं तीं दुकां खंडीत जावन आसात. हांवें धैर्यान मुखार गेल्लें आसा, कंगाल जाल्लें थंयसर आसा. म्हज्या जिणेची बरी भलायकी काण घेतल्या घडितां आसात. म्हजी जिणेची अस्कज जाल्ली भलायकी ती घडितां आसात. म्हजी जिणेची पिडा आसा. हांवें घाल्ली योजना आसात आनी योजना ते सुफळ केल्लें आसा. म्हज्या जिणेंत आयिल्ल्यो त्यो अडखळी आसात. त्या जिणेच्या म्हज्या जिवितांत हांव जियेतना हांव उंचाये गेल्लें आसा, जैत जोडलेलें आसा, सलवणी जोडलेली आसा. कितलेशा फावटी म्हज्या जिणेंत कितें करचें म्हणून स्टेट ऑफ कन्फ्युजन म्हणून आमी सांगता तें आसा. थोड्या फावटी पाटी गेल्लें आसा, रिग्रेस. थोड्या फावटी आमच्या जिणेंत रावल्लें आसा, आमच्या जिणेंत फुडें गेल्लें आसा. सगळें तुज्या जिविताचें पैण अंतू आटापून आसा. एक घडीभर इल्लेशें उडास कर, तुज्या जिणेक पाटी वच. कितल्या वर्सांची जिणी जाली तुजी? ह्या जिणेंत कितें सकट तुका बरोवंक आसा आज? भावार्थ, बरोवसो, मागणें ह्यो संगती पुरा काण घेवन तुज्या जिविताची चरित्र इल्लीशी उक्ती कर, इल्लेशें उडासा काड. तुज्या जिणेंत ही घडितां घडतना ही सर देवाच्या दृश्टेन तुवें ती पळयलाय की, देवाच्या दृश्टेन तुवें पळयलाय की ती. ताका म्हणटा आमी बरोवसो. आमकां सवाल हें, हाऊ डू यू विटनेस युअर फेथ? तुज्या भावार्थाक ह्या संदर्भांनी तुज्या जिविताच्या घडितांनी कशें साक्ष दिलाय तुवें? When all the doors are shut, God can open a window for you. तुज्या जिविताचे सर दारां धांकल्ले त्या दाळा तसो अनुभव जाताना देव म्हज्या खातीर एक जनेल म्हणे उक्तें करता म्हणलें एटलिस्ट तें सास्वातींतलें तें उतार येदोळ तुका अनुभव जाल्लें आसा. हाऊ डू यू हँडल इट विथ फेथ? तुज्या जिविताची ही घडितां भावार्थाच्या दृश्टीन कशें हँडल करताय ही सवालां आमकां आसची. निमाणें सवाल वरचें हांवें सांगलें, बरोवशेचें मूळ देव देखून हाऊ डीपली यू आर रुटेड इन क्रायस्ट. कितल्या गुंडायन देवा संगातां घट संबंध दवरून तूं आसाय. 2004 इसवी डिसेंबराची 26 आयताराचो दीस तो. तमिळनाडूंत 2 डिस्ट्रिक्ट नागपट्टणम आनी कुडलूर 2 डिस्ट्रिक्टांत सुनामी मारलें. आमकां पुरो जाणांक गोत आसा. त्या सुनामीच्या भितर आसलें एक घडीत काण हांव भायर हाडटा. त्या सुनामींत 6065 लोक मरण पावलो. त्या संदर्भात एक्झिक्युटीव इंजिनियर
करिबीरन परमेश्वर ताची पत्नीण चुडामणी ताची 3 जाणां भुरगीं 5 वर्सांची 9 वर्सांची आनी 12 वर्सांची दर्या वेळेक येवन रावल्ली. करेक्ट सकाळी 9 जावन 17 मिनटांनी सुनामी पयलें ल्हार मारलें. पयलें ल्हार मारता आसतना ताची 3 जाणां भुरगीं खंय गेलीं म्हणून गोत्तू ना तांकां. 2 जाणां भुरगीं दिसूंक वचना आनी पयलें ल्हार मारन इल्लेशे वेळान त्या उदक पाटी पडटाच आसतना एक आवोस आयकता, डॅडी म्हणून आपयता. वो ताळो आयिल्ल्या कडेन पळयता, एका रुखाचेर ताचें 9 वर्सांचें भुरगें शिरकून आसा, एक भुरगें मात्र. तक्षण चुडामणी आनी परमेश्वर त्या कुशीन धांवतात आनी तो रुखाच्या मुळा पावता पावतना दुसरें ल्हार मारलें, तें भुरगें गेलें. चुडामणी आनी परमेश्वर शीत तांच्या रुमाक पाटी येतात. शीता 2 दीस कांय पियनासतना रुमाच्या भितर आसतात. आनी दुसऱ्या दिसा परमेश्वरान चुडामणी कडेन सांगता, देर इजंट एनी पॉयंट इन लिव्हिंग. आमी वाश्याक अर्थच ना तितलें सांगता. 2 जाणां हाताक हात धरून थंयसर लागसरच आशा रेल्वे ट्रॅकाचेर 2 जाणां चलोवन वेत्या. मुखली ट्रेन येवंक ती राखते आसात. चलोवन वेता आसतना त्या ट्रॅकाचेर 4 जाणां भुरगीं मेळटात तांकां. तांचे कडेन विचारतात, कित्याक बसून आसात? आमची आवय बापय, दुसऱ्या आवय बापयची भुरगीं ती परच्या सुनामीक गेल्यान आमकां खंय वयचें म्हूण कळना. परमेश्वरन 2 भुरग्यांचो हात धरता, चुडामणी 2 भुरग्यांचो हात धरता, तांच्या घरा आपूण व्हरतात. 5 वर्सां आदीं ह्या जोड्यांनी 30 आनी 6 जाणां भुरग्यांक तांच्या घरा भितर आसरो दिवन आजुनी कितल्या जाणांक इंजिनियर पर्यंत शिकयलां. तांच्या घरचें नांव तांणी बदलिलें. त्या घराचें नांव आतां बदलिलें नंबिकाय. तमीळ भाशेन भरवशाचें घर. तुज्या जिणेंत असलीं वादळां मारता आसतना वॉट इज युअर रेस्पॉन्स? येदोळ खंयच्या रितीची जाप दिलाय आनी कशें जाप दिताय? जुबलेच्या वर्सा खंयची जाप तुवें दिवंक आसा? ह्यो जावन आसा नीज जुबलेव आमी आचरण करूंक आमी आसो. म्हाका भाव भयणीनो, बरवसो म्हूण सांगल्यार आमी जायती डेफिनेशनाक वचचें नाका. जिविताच्या घडिता मुखांतरच आमी सोदून काडिचें पडटा. फायंडींग दी सिल्वर लायनींग. त्या काळोखाच्या सर वातावरणांत एक उजवाड आयिल्लो तें सोदून जियोवचें जावन आसा. बरवसो निराशेच्या मोदेगाती बरवशाचें जिवीत विजवण करची जावन आसा, तो जावन आसा बरवसो. देवाच्या सक्तेर पाळून देवाची सकत म्हज्या जिवितान वळच्या बरी करचें जावन आसा, बरवसो जावन आसा. ती पातळी दवरून मेटां काडचें जावन आसा आमचो बरवसो. 1990 इसवेंत हांव एका काजाराक हजर जावन आनी 10 वर्सां उपरांत तांच्या 10व्या वर्साच्या जुबलेवाक गेल्लो कारण आसलें. कित्याक म्हणल्यार ह्या जोड्याक 9 वर्सां भुरगीं नासलीं. देखून ताणें ल्हानशें कुटुंबाचें एक सेलेब्रेशन दवरलेलें. भुरग्याचो 1ल्या वर्साचो जल्म दिवस आनी ताच्या उपरांत 10व्या वर्साचो लग्नाचो रुपयोत्सव. भारी अपुरबायेचे राती 12 वरां म्हणसर आसले. ताच्या उपरांत पुरो जाण तांच्या घरा गेली. ही जोड्या वचून न्हिदलें. सकाळीं उठतना लेट. सकाळीं पळयतना ताची पत्नीण ब्रेन हॅमरेज जावन थंयसरच काडल्यार देवा दिन चल्ली. तुमी चिंता आदल्या दिसा आनी दुसऱ्या दिसा कितें घडलें म्हणून. परत चिबलेवाक तांचे आयलो लोक मरणाक आयलो तें जालें. ताच्या उपरांत 1 वर्साच्या भुरग्या कडल्यान तो मुंबय पाटी गेलो. मुंबय पाटी वेता तो. ताचें घर सगळें उक्तें आसा, कांयच ना ताच्या फ्लॅटा भितर. चोरी जावन कांयच नासलें. 3 म्हयने जाले तो काम करची कंपनी बंद पडली. परत तो गांवांक ताका मेळोवंक गेल्ल्या त्या दळा म्हजे कडेन उतरां नासलीं. हांवें जस्ट ताचे कडेन वचून हात धरलो आनी ताका पळयलें. असल्या एका संदर्भार ताची जाप अशी आसा, फादर देव आसा, ताच्या सक्तेन हांव जियोंक शकता तितलें धैर्य म्हाका आसा. 1000 शर्माव एकच पटी एका वाक्यान थंयसर जिवाळ जाले म्हूण म्हाका बगलें.
तुझ्या जिविताचो 5वो वांजेल तुका बरोवंक आसा. 4 वांजेलिस्ट आसात. 5वो वांजेलिस्ट तूं. तुजो मागण्याचो वांजेल बरोवंक आसा, तुज्या भावार्थाचो वांजेल बरोवंक आसा, तुज्या भरवशाचो वांजेल बरोवंक आसा, आनी जुपलेवाच्या वर्सा वो तुज्या भावार्थान तुका बरोवंक आसा, ताका तूं तयार आसा की